बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो, तुमकां सुमेस्तां या दिसाचे प्रणाम पटोवन आमी कार्मेलीत याजक देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज नोव्हेंबर म्हयन्याचो 11 दीस आनी भाग्यवंत आंद्रे जेजूच्या आपोस्तलां पैकी एकलो हाचें फेस्त आमी संभ्रमता. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 4 वळी 18 ते 22 पर्यंत. एक दीस जेजू गलिलेया सरोवराचे वेळेन पाशार जाताना दोग भावांक पेद्रू म्हणटात त्या सिमांकू आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले. सरोवरांत ते जाळ उडयताले कित्याक ते पागी जावन आसले. आनी ताणें तांकां म्हळें, येया म्हजे फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. तक्षणीच आपली जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. थंय तावन मुखार वेताना ताका दिसले आनीक दुसरे दोग बाबाव, जाकोब आनी जुवांव, जेबेदेवाचे पूत. आपल्या बापोय जेबेदेवा सांगता एक माचव्यार ते आपली जाळां सोमा करताले. तांकां ताणें आपयलें. तक्षणीच माचवो आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, एका बऱ्या मसली पाकतेल्या व्यक्तीक कशें मसली दरीचे, खंय मसली दरीचे आनी मसली दरीचे जाल्यार खंयचो वेळ बरो, कसले वस्तू वापरीचे हें सकड कळीत आसता. ते मसली पाकतेल्याक संबंध जाल्ले विशय जाल्यार बिझनेस करतल्याक खंयच्या दिसांनी बरे बिझनेस जाता, कशें बिझनेस करीचे, खंय बिझनेस जाता हें सकड ताका कळीत आसता. म्हणजे हर एका क्षेत्रांत जे कोणे प्रवीणता जोडल्या ताका त्या क्षेत्रा विशयंत, त्या संगती विशयंत जाणवाय आसता. आज मसली पाकतेले जेजूचे शिष्य जाल्ले विशीं आमी वांजेलान आयकलें. प्रत्येक जावन जे कोणाचें फेस्त आज आमी संभ्रमता आंद्रे ताचे विशयंत, त्या देखून आमी मसली पाकचे विशयंत मात्र गमन दिवया. उरले संगती विशयंत आतां नाका. सो मसली पागीचे जाल्यार एक जाळ वापरतात. दुसरें बेट, इंग्लिशान बेट म्हणटात, कन्नडांत गाळा म्हणटात. ताका एक सरी आनी त्या सरयेच्या तुदयेर नाक करू, अर्थवॉर्म
ते शिरकावचे असले. आणि आता म्हाका कळीत ना कसल्यो नवो नवो रिती आसात म्हणून. आणि ते उदकान घाल्लेंच मासली ते खावंक येता आणि खावंक येताना ताच्या गळ्याक शिरकता आणि उपरांत ताका सुटोवंक जायना. अशें थोड्यो मासली थोड्या कल्लाराक आणि थोड्यो मासली थोड्या वास म्हळ्यार स्मेल, आणि थोड्यो व्यक्ती थोड्यो खाणाक जावं प्रो ब्रेड गी वा शीत गी वा नागपूर गी वा हेर कितें सांगूंक अशें ताकी म्हळ्यार एक एका रितीची मासली एक एका रितीन धरल्यार शिरकता. अशें म्हणटना एका बऱ्या मासली पाकतेल्याक ही जाणवाय आसता. जेजून आपणाच्या शिसांक विंचताना त्या काळार आपोस्तोल आणि उपरांत 22-70 आणि उपरांत ताणें ताच्या मिसावाक जणांक विंचून चायला तो. आणि अशें विंचताना एकच नमुनेच्या व्यक्तींक ताणें विंचूना, विविध रितींच्या व्यक्तींक ताणें विंचला. विविध व्यक्तित्वांच्या, विविध तालेंतांच्या, विविध टेम्परमेंट म्हणतो आमी. थोडे सादे, थोडे बोळे, थोडे जोरू, अशे विविध रितींच्या व्यक्तित्व आसच्या व्यक्तींक ताणें विंचला. आणि तांचे ते आसले ते प्रत्येक देणे पारखून त्या मुखांतर कशे लोकांक आपणा थंय हाडयेत म्हूण ताणें चिंतला आणि तांकां त्या दिशेन वापरला. हर एका व्यक्ती थंय आसची तालेंतां, तांचे व्यक्तित्व, तांची साल, तांचे उलोवणे हे सकड वापरन जेजून लोकांक आपणाशी ओडला. हर एकल्याक तांच्या व्यक्तित्वाक तालेंताक लागून ताणें वापरला. आज आमी आंद्रेचें फेस्त समरमतांव. आंद्रू आणि ताचे थंय एक विशेष संगत कितें गे म्हळ्यार इश्टाघात करची, फ्रेंड्स करचे. आणि जेजून ती ताची सकत वापरन आपणाचे राज विस्तारचे थंय ताका वापरला. पण सकडांक ती एक खालेत ना, ते एक देणे ना. थोड्यांक तक्षण वाटेर येतल्या व्यक्तीक उलोवन ताचे लागीं इश्टाघात करणी जाता. थोड्यांक 1 म्हयनो रावल्यार त्या व्यक्ती सांगता इश्टाघात करूंक जायना. ते एक देणे. आणि ताच्या फॅमिली कनेक्शना मुखांतर पेद्रू आयलो, ताचो भाव, आणि आंद्रेच्या की फेमस पेद्रू जालो. पळया. आणि मग भाऊ न्हू बडीनो, आमचे थंय आसचे एक विशेष देणे. पळय आमकां हर एकल्याक हर एका संगतींनी प्रवीणता जोडूंक जायना. सगळ्यांक ऑलराउंडर्स जायना. थोडे मात्र ऑलराउंडर्स उरले, थोडे एक एका क्षेत्रांत प्रवीणता जोडलेले आसात. ऑलराउंडर म्हणलो सोबदू क्रिकेट तावन येता, थोडे ऑलराउंडर, पूण उरले थोडे बाउलिंगान मात्र हुशार, बॅटिंगान मात्र हुशार, फिल्डिंगान मात्र हुशार, तशें. आणि जेजू ताणें आपयल्ल्यांक वापरता आसतना तांचे स्ट्रेंथ खंयचें, तांचे बळ खंयचें, खंयच्यान ते हुशार आसात, ते तांचे देणे वापरन तो तांकां आपणाच्या मिसावाक वापरता.
म्हणटना आमी कोणी देवा मुखार वेस्ट न्ही, आमी कोणी देवा मुखार वेस्ट न्ही. आमकां आसचें देणें जेजूक आमी समर्पिलें जाल्यार तो तें बऱ्याक घालता, तो तें बऱ्याक घालता. आनी देवान आमकां तशेंच रचलां पळया, देवान आमकां तशेंच रचलां. विविध देण्यांनी विविध व्यक्तित्वांनी तरेन रचलां. आतां एका गार्डनांत खाली गुलाबूच आसल्यार ताका सोबाय आसा ना. विविध नमुनेची फळां फुलां आसात जाल्यार त्या गार्डनाक सोबाय आसा. तशेंच ह्या संवसारांत एकच रितीचे मनीस आसले जाल्यार सोबाय ना, सोबाय ना. म्हणटना देवानंद आमकां तशें रचलां. म्हणटना आमचें तें आसलें वा आमचें तें ताणें घाल्ली देणी वापरन तो ताचें राज विस्ताराचें पळयता. आनी आमच्या बऱ्यान मात्र न्ही, आमच्या उणेपणान सयत जेजू आमकां वापरता. तें आनी एक व्हडलें एक बेसांव. आनी आमच्या देवाचें एक विशेशता म्हणून येता. आमी 100% परफेक्ट आसतना मात्र देवान आमकां वापरचें न्ही. आमचें तें अस्कत काय आसतना, आमचें तें उणेपण आसतना सयत आमकां तो वापरता. आतां ह्या पाठथळार आंद्रेच्या जिविताचेर एक नदर मारया. हांवें म्हळें आंद्रू ताचो भाव पेद्रू तितलो फेमस न्ही. एक्चुअली आंद्रून वचून पेद्रू काडिल्लें. आमी मेस्सायाक पळयला म्हणलो तो. पूण आज कोण फेमस जाला? कोणाक सर्गराजाची सावय मेळ्ळेली? पेद्रू, आंद्रेक न्ही. पूण पेद्रू फेमस जाला जाल्यार आंद्रेन ताचें काम केलां. सुरविल्ल्या इगर्ज मतेंत क्रिस्ताचो भावार्थ प्रसारचे थंय ताणें वर्ती मेहनत घेतल्या आनी आपणाची देणगी दिल्या. तो एकलो पागी मासली पागतलो फिशरमॅन. तो स्नानीक जुवांचो शिस जावन आसलो. तशें म्हणटना ताका धार्मीक तरबेती आसली. जुवांचो शिस आसलो म्हणटना तो एल्बोर्ड न्ही. धार्मीक संगतींत ताका इल्ली जाणवाय आसली. आनी केन्ना स्नानीक जुवावन आळे देवाची शेळी संवसारचें पाप काडटा ती म्हणून जेजूक इंट्रोड्यूस केलें गी, त्या उपरांत तो जेजूचो पाटलाव करता. ते दोळ म्हणसर स्नानीक जुवांचो शीस जावन आसलो. पूण जेजूक इंट्रोड्यूस केल्ले उपरांत तो जेजूचो पाटलाव करता. आनी हांवें तुमकां म्हळें ह्या आंद्रे थंय एक असलो विशेश गूण आसलो की ताका फ्रेंडशीप करची एक विशेष सकत आसली. आनी तुमकां कळीत आसा तितलो लोक आयिल्लो थंय जेजूची शिकोवण आयकूंक. आनी जेजूक आतां टेन्शन. कितें टेन्शन? हो लोक इतलो पयस जावन आयला आनी तो ताची शिकोवण आयकोवच्यानच मग्न जाला. शिकोवण आयकल्यार मात्र पावना, पोटाकी कांय घालूंक जायचें. आतां लोकांक कितें करचें? खंय जेवंक धाडचें? कशें हांकां वाडचें? कशी आमची पोटां भरचीं? जेजूक टेन्शन. आनी इतलें जेजूक टेन्शन जातना आंद्रेन कितें केलां? आंद्रेन वचून त्या एका भुरग्या लागीं फ्रेंडशीप करनी जालां. आनी ताचे कडेन सांगलां आसतलें, आळे तुजे कडेन तुवें जेवंक काडलां मू, मासली आनी उंडो आसा तुजे कडेन, तूं जेजूक दिशी जाल्यार सगळ्यांगी तो वाडोवंक शकता. ये जेजू लागीं या, तुजें कितें आसा पळय तें जेजूक दी. पळया, आंद्रेन ते दोळ त्या भुरग्या लागीं फ्रेंडशीप करनी जाल्या आनी तो त्या भुरग्याक घेवन येता. आनी उपरांत कितें जालें आमकां कळीत आसा. थोडे ग्रीक आयिल्ले, ग्रेक मनीस. आनी
ते काही त्याने येऊन सासपताले कोण ना आंध्रे तांचे लागीं वचून कितें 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 आयल्यात तुमी कान जाय तुमकां काल तुमी तिशीन इशीन सोदतात सासपल्ले बरें करतात कान जायचे ना आमकां जेजू लागीं उलोवंक जायचे या पळय ताणें तांचे लागीं फ्रेंडशीप करनी जालें वा त्या मनशांक आंद्रे लागीं कांय एक विशेशता दिसली पळय 12 जण शीस आसले ते उरल्या कडेन वचोनात पूण आंद्रे लागीं गेले तांकां पळयतना कळ्ळें कोण ना आंद्रे लागीं गेल्यार काम जाता वो एकलो मनीस हें म्हण पळया तुमी ऑब्जर्व केलां ना म्हण गोत्तरा ट्रॅफिकार भीक मागतले येतात न्ही गी ते सगळ्या लागीं भीक मागतात गी ना ना तांकांय कळटा कोणा लागीं गेल्यार भीक मेळटा गे म्हूण आनी थोड्यांक तांकां पळयतना कळटा हाचे लागीं गेल्यार कांय मेळना म्हूण त्या देखून ते येना पूण थोडे लागीं तांकां पळयतना कळटा तशेंच ह्या ग्रेक मनशांक तसले एक विशेष सकत ह्या आंद्रे लागीं मेळ्ळी कोण ना आनी ते येवन ताचे लागीं विचारतात आनी आंद्रे उपरांत तांकां जेजू सरशी हाडटा पळया आंद्र लागीं आसले एक विशेष सकत आनी संप्रदाया प्रमाणे जेजूच्या पुनर्जीवनपणा उपरांत तो आतांच्या ग्रीस आनी टर्की ह्या गांवाक येवन तांच्या लोकांक आपणाचे इश्ट करून घेवन तांचे मदें सोलोवन जेजूची शुभ वार्ता ताणें प्रगट केली आनी खंडीत जावन ताचे थंय इश्टगात करची तसली सकत आसल्यान त्या एका विशेष सक्ते मुखांतर जेजूची शुभ वार्ता तो प्रसारीत गेलो आनी जेजूनी ताका त्या दिशेन वापरलो भोव न्ही भणीनो आमी कोणीय म्हणूंक जायना की हांव वेस्ट म्हणून म्हाका जेजू विशयेन सांगूंक जायना म्हणून आमी कोणीय म्हणचे बरी ना कितें म्हळ्यार आमकां हर एकल्याक एक ना एक देण्यान जेजून भरलां आनी तें देणें आमी जेजूची बरी खबर विस्तारचे थंय वापरूंक जाता थोड्यांक बरें मागचें एक देणें आसा तांणी खंडीत जावन मागयेत हेरां पासोत मिसांव काम करतल्यां पासोत लोकांच्या फाटी परतोवण्या पासोत तें तांचें एक देणें उरल्या लागीं आंद्रे बरी फ्रेंडशीप करूंक तांकां जाता तें देणें आसा त्या मुखांतर तांणी जेजूक प्रगट करयेत उरल्यांक दयाळेचें काम करचें आसा कोणाय बेजार येत आसा जाल्यार ताका पळयतना कळटा वो काल्या की आज बेजार आसा म्हणून सो तांचे लागीं वचोवन तांचे कश्ट समजून तांचे लागीं उलोवन पळय जेजूची बुजवण तांकां दिवंक जाता अशें आमकां हर एकल्याक एक एका रितीचें देणें आसा आनी आमी हर एकल्यान तें वापरूंक जाय आतां आमचे लागीं फेसबूक आसा वॉट्सॅप आसा ते आमी वापरन त्या मुख थोडे तांतू बारी हुशार आसात त्या मुखांतर जेजूक हेरांक वांटी येता पूण म्हाका भोव न्ही भणीनो आमी हें काम करूंक आसा आमी होमवर्क करूंक आसा आमकां खंयच्या संगतींनी बरें देणें आसा तें आमी पारखेचें आनी त्या संगतींत आमी जेजूक प्रसार करूंक प्रयत्न करचें करया गे भोव न्ही भणीनो जे कितें देवान सांगलां तें करचें तें आटापुनसचें बेसांव कितें म्हणून आयचें किर्तन सांगता देवान कितें सांगलां देवान जे कितें ताणें सुवार्ता बरी खबर आमकां दिल्ली आसा ती हेरांक परगटूंक सांगलां आनी अशें हेरांक कळीत करचे मुखांतर तांणी देवाची बेसांवां जोडच्याक आमी एक हातेरां जावंक पावता कशें आंद्रू
हेरांक देवा लागीं हाडनाय लोगी, हेरांक जेजू थंय ओडून हाडनाय लोगी, तशें आमी हेरांक देवा थंय हाडूंक साध्य आसा. ही मिसांव जारयेक हाडचे थंय आदार मागून ही किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक घसता. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक घसता. अंतरळ देवाची महिमा वर्णिता. मळब ताच्या हाताचो वावर परगडता. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळीत आसा. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक घसता. शब्द ना, उतर ना. तांच्या ताळ्याचो आवाज आयकूंक येना. तरी तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक घसता. तांचो संदेश संवसाराच्या शिमापर्यंत पावता. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक घसता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मठवर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडे येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडे येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये,
आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलाय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, बाळूक जेजूचें पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगासर आज ग्लोरिया 2024 चलता. म्हळ्यार मेगा कॅरल सिंगींग कॉम्पिटिशन 3 विभागांनी आसा. विविध पंगड 1,00,000 इनाम जोडूंक ह्या गायन स्पर्धांत भाग घेवचार आसात. तुमी खंडीत जावन तुमचो संजेचो वेळ कार्मेलगुड्यार करचू येता. ह्या स्पर्धिकांक तुमचें उत्तेजन आनी पाठिंबो तुमी दिवं येता. मात्र न्ही, हांगासर खेळाची तशेंच खाणाची स्टॉल आसात. विविध खेळ आसात, तातूंत तुमी भाग घेवन आकर्षक इनामां जोडयेत. तर गळाई कित्याक तुमी येया, हेरांकी आपोवन हाडा. क्रिसमस सिजनाक आमी स्वागत करया आनी क्रिसमस गितांचो एक स्वाद साकया. तर फाल्यां सांजेर 4 वरार बाळूक जेजूचें पुणशेत बिकर्णकट्टे कार्मेलगुडो हांगासर आमी सांगाता मेळया. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन डियोन लोबो कुलशेकर मंगळूर तावन, रियोना डिसोजा मूडबेळ्ळे मस्कत तावन, शेरिल मॅथ्यू कोयमुत्तूर तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागताव. सांगतच लोयोला जोझफ आनी जॉयस लोबो मंगळूर तावन काजरसो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंबाचें नंदन जावन दी म्हूण आमचें मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. परत मेळया. मोग आसूं.